ॲडव्होकेट भुवनेश्वर तुम्ही आताच MLA मेळून येयलेले विरेश बोरकर कितें सांगलां आनी कितें सिट्युएशन कितें आहा तेजें हेल्थाचें? तुमकां आतां खबर आसा की तेणी जे हंगर अंटील डेथ म्हटलां की उपाशी आसा तो म्हाका दिसता वयरच्यान रातच्यान तेणी कांय उदक पिवनाशिल्लें कांयच खावनाशिल्लें काल फूल दीस गेलो आयचो फूल दीस गेलो सो हांव परत एकदां ताका तेजी हेल्थ कशें कंडिशन आहा तें पळोवपाक गेलो कारण म्हाका तरी भंय दिसता की कारण आज जो आमचो एक खांबो आनी एक गडागज नेता जो आमच्या सगळ्या बारीक समाजाचो विशय घेवन येता आज दोंगर राखपाचें म्हणून जावं आनी बारीक बारीक जे कितेंय इशू आसूं जे ते आमचे सॉल्व करपा खातीर दावत येतात म्हणल्यार तो आमचो विरेश बाब आनी तेणी आज तेजी भलायकी बरी आसप हें आमच्या खातीर खूब म्हत्वाचें आसा म्हणून ताका जाप विचारून येयला सांगपाक गेल्यार तो आमकां धीर दिता नेट दिता पण आमकांय कळटा की जो मनीस एक आदेश भर तर जेवनासतना रावत जाल्यार कसो वीक पडटा तो आनी हो म्हाका दिसता मोर दॅन 48 hours जाल्ले आसा तेणी कांयच अन्न घेतलेलें ना आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की आज पाया गांवांनी वर्धापन दीस आसा तशेंच करमय गांवांनी आमच्या देवश्री देवी कमलावतीचो वर्धापन दीस चलता म्हणून हांव ताका इतकेच एक व्हिडिओ कॉल करपाक गेलो की बाबा आमच्या देवीच्या वर्धापनाक तूं येवपाचो आशिल्लो आपूण येतलो आमकां शुवर सांगलेलें आनी थंय लोकूय रावल्ले आसा म्हणून ताका एक व्हिडिओ कॉल केला आनी तेणी व्हिडिओ कॉलारूय तेणी दर्शन घेतलेलें आसात तशेंच आमी आतां करमयचे गांवचे लोक सगळे आतां देवान एक सांगणें करपाचें आहा की ताका बरी शक्ती दिवची कारण हे जे प्रचंड षडयंत्र आसा आनी जे मसल पावर मनी पावर म्हणटा पळय तेज्या घेवन झगडपा खातीर एक ताकद जाय आनी ती ताकद ताका दिवची म्हणून देवा कडेन आमी दनपाराय मागलेले आसा आतां परत एकदां सांगणें घालतले की ताका आनी तेज्या वांगडचे आमी सगळे पांयाचे लोक आसा जे आयज हो लढो रडटा हेज्या खातीर ताका शक्ती दिवचे म्हणून हांव ताका तेच सांगपाक गेल्लो. तुवें म्हणलें पळय जरी तर हेका फायट करतलो जाल्यार पयलो सद्याक MLA तो आतां एकलो आहा तर MLAची हें आहा हेल्थ आहा तें इम्पॉर्टंट करेक्ट तर कितले पासून हें सारकें दिसता तुका जेन्ना तो हेजेर गेला म्हणजे फास्ट अन टू डेथ पूण हो सरकार तर बेरो जालो तो सरकार तर आयकोपाचो ना तर दिसता तुका इज इट वर्थ इट तुका दिसता ते फास्ट अन टू डेथ ते केला पळय इज इट वर्थ इट ऑर इज इट नॉट वर्थ इट तो टायम सांगतलो बट आतां जे ह्या गजाली घडटा म्हटल्यार आमी सगळ्यांनी जे दृश्य पळयलां जे काल सकाळी दृश्य घडलां ज्या आमदाराक दुसऱ्या मजले वयल्यान TCP डिपार्टमेंटासून सकयल ओडीत येला जर तर एका आमदाराक त्या लायकीचें जर करूंक शकता जाल्यार आमचे कडेन एकूच पावर उरता तो युनिटी लोकांची युनिटी आसप आनी आमच्या भाशेन आमी कशें म्हणल्यार आमी स्ट्रायक करता म्हणटा प्रोटेस्ट करता म्हणटा होच आमच्या हातीन आसा खंय तरी दबाव घालपाक बिकॉज दीस इज पार्ट ऑफ द डेमोक्रेसी जेन्ना 39A येयलो आनी जेन्ना आमचे आमदार जेन्ना ओपोजिशन लिडर्स आशिल्ले ते उलोवंक सोदताले तेन्ना तांकां मार्शल आशिल्ले तेंच्यांनी भायर काडले कालूय तशेंच भायर जालें सो आनी आमचेर उपाय तरी उरला तरी कितें आनी वायट दिसता कित्याक जो आमदार आज म्हाका दिसता गोंयच्या इतिहासान खंयच्याच म्हाका दिसता म्हाका इंडियन सुद्दां जावन आसतलें की जो आमदार फास्ट केला अंटील डेथ म्हणटा तशें आनी 48 hours जाला त्या कारणान म्हाका दिसता आज जर आमची खरीच शक्ती आमी गोंयकारान एकठांय करून दाखयली जाल्यार म्हाका दिसता की नथींग इज इम्पॉसिबल आनी आमी हें करूंक शकता सरकार बँड जाता बँड करपाची आमचे कडेन ताकद आसा आनी आमच्या विरेशा कडेन ताकद आसा तेज्या वांगडा देव उबो आसा आनी सगळ्यो देवी उबी आसा त्यो ताका उबो रावन ताका आशिर्वाद दिवन आमी हें करून घडयतले. तर तुमी म्हणटा की ते ह्या सरकाराच्या विरोधान समज तो लडटलो जाल्यार तुका ना इलाज हें अशेंच कितें करचें पडटलें जे आतां आमदार हें करता पळय पूण जेन्ना आमी पळयता की तो एकलोच झगडटा तो तेजी हेल्थ एक्चुअली इम्पॉर्टंट समज तो फुडें हो लढाई वतलो जाल्यार आनी समज जर फाल्यां ताका कितें जालें जाल्यार मागीर ते लढाई ती कोण लडपाक आसचो ना तर तुमी ताका कितें कन्विन्स करूंक ट्राय केली की बाबा तूं भायर सर म्हणून अशें कितें सांगलां हांवें ताका खूब काल एक्चुअली लागलो कन्विन्स करपाक बट म्हाकाच एका वटेन पळय 2 गजाली आसा ताका कन्विन्स कितें म्हणून करूं की बाबा तूं खा आनी तूं खायत जाल्यार आमचो बाबा इशू सॉल्व जातलो आनी एका वटेन की वायटूय दिसता बिकॉज हांवूय एक भाशेचो एक सिटीजन आसा एक एक्टिविस्ट म्हटल्यार आतां जो आपल्या गांवांत आमी जाप करता आनी आमकां खबर आसा जेन्ना आमी निश्चय करता की आमी कितें तरी करतले गांवाच्या तरी हे बाबा ज्यो वायट गजाली घडटा त्यो आमी बंद करतले म्हणून आमी निश्चय करता त्या म्हाका दिसता निश्चयाच्या फुडें कांय भूक ताण आमी विसरून वता आनी जेन्ना ह्यो आमी गजाली करता तेन्ना म्हाका दिसता की देवाचो आमचो आशिर्वाद लोकांचो आशिर्वाद आनी हांवें पळयला त्या प्रमाणे आतां सुद्दां जाणटी बाबडेल ते तेजे बरोबर आसात
हे कितें हो फक्त आशिर्वाद आनी तेंचे कडेन आसूं खूब मसल पावर आसूं बाकीच्यो गजाली आसूं पूण म्हाका दिसता की विरेशाच्या वांगडा सगळ्या गोंयच्या लोकांचो आशिर्वाद आसा तेज्या खातीर लोक घरांनी आपल्याक देवाक मागता देवांनी मागता आनी म्हाका दिसता की हो खरेंच जो आतां संघर्श करता तो संघर्शाक ताका खरेंच लाभ मेळटलो. तर आतां फाल्यां तेणी म्हणलां की एजिटेशन जातलें महायुद्ध अजय गोलकरान सांगलें की आनी हें महायुद्ध आहा पळय तें डू ऑर डाय म्हणा जाल्यार सद्याक तरी तेंच्या आमदारान तें सद्याक तरी डू ऑर डाय सिट्युएशन आहाच. तर हें डू ऑर डाय हेज्या सरकाराच्या विरोधान आसतलें दिसता सरकार बँड जातलो काय. पळय आमी हो डू ऑर डाय आसा पळय एक म्हयन्या पयलीं आमी चिंबल गांवांनी पळयल्लो आनी ह्यो ज्यो चिंबल गांवांत केल्ल्यो की डू ऑर डाय महायुद्ध हे चिंबेल गांवांनी करून दाखयला सेंट्रलाक बँड केला आसा कारण सेंट्रलाचो प्रोजेक्ट म्हणटालो स्टेट गव्हर्मेंटाकूय भोव केला तेंच्यांनी म्हटल्यार की हो जो आमी डू ऑर डाय म्हणटा आतां एक्चुअली आमी डू ऑर डाय न्हू आमी करतले म्हणल्यार करतले कित्याक हेंच्या खातीर मरपाक जाय आमचे कडेन ताकद आसा आमचे कडेन लोक आसा. वी वील डू इट बट वी वील नॉट डाय. We will do it and we can do it and we will do it. So this is आमचो मंत्र. हिंच्या खातीर आमी मरपाक येवना आमी झगडटले आनी झगडून आमी आमचे कडेन घेवपाची आमची शक्ती आसात कारण हे म्हणटा पळय 40 आनी 45,000 लोक हाडटले हे लाचार करून हाडटा नोकरी दिवन हे दिवन पूण आज जे लोक येयला हे आपल्या हक्क खातीर झगडपाक येयला कोणाक हांगा 1 रुपया दिना आपल्यो स्वताच्यो गाडयो आपलो स्वताचो टायम आनी स्वताचे गोंयकारपण राखपा खातीर येयल्ले आसात. सो आमी कितें तें आय कॅन डू इट एंड वी कॅन डू इट एंड वी वील डू इट. सो हे आमी करपाचें आसा आनी वी वील डू इट डेफिनेटली वी वील डू इट ना जाल्यार 2027 कितें तें आसा आनी विरेशाक कांयच जावपाचें ना. विरेश आमचो परत कसो आसा तसो उबो जातलो हांव तरी गॅरंटी दिता. तर आमी मागीर पयलें तुमचो आमदार आहा पळय तो कुंभरजीवाचो तो म्हणपाक लागलो 39 हे रद्द करप हें शक्य ना म्हणपाक लागलो. कितले पासून ज्ञान आहा ताका तें आमकां तरी खबर ना 39 हेचे बाबतींत. तर असलो स्टेटमेंट येता जेन्ना हिंगासर हें ऑपोजिशन चलता फास्ट आनी टू तेका MLAचें आनी तेका जे भशेन ते ओडून तेणी येलो ते कॉन्डेम करचे सुवातेर असलो स्टेटमेंट तुमच्या आमदारा कडच्यान येता तुमी खंय गेले पळय. सो तेगेर हांव म्हणटा की तेणी म्हाका दिसता एक स्टेटमेंट तेजो पळयल्लो की 39A हो जो आसा पळय स्क्रॅप करूंक शकना आनी स्क्रॅप जावची ना म्हणल्यार CMाचो स्टेटमेंट बीन असो आसता पळय तसो 39A स्क्रॅप जावपा ना असो म्हणटा. हांव सांगता तुका 39A आसा पळय थोड्याच दिसांनी स्क्रॅप जातलो आनी हो थोड्याच दिसांनी होवूय स्क्रॅप जावपाचो आसा. ह्यो तुका 2 गजाली दिता की दोनूय स्क्रॅप जावपाच्यो आहा त्यो गजाली खबर आहा. म्हाका खबर ना तेका कितकी ज्ञान आसा आनी कितको शिकला तो कारण तेका तर 39A म्हटल्यार विचारीत न्हू म्हाका खबर ना की तेका तें डेफिनेशन सुद्दां पावट नाशिना कारण तुमकांय खबर आहा की करमय गांवांत जेन्ना इशू जाल्लो आनी फ्लोर एरिया रेशो आमचो 60% फ्लोर एरिया रेशो आहा तो FAR आहा तो वाडोवन 100% केलो. जेन्ना तेका आमी विचारता तूं आपल्या कडेन कित्याक येवना तुमी कित्याक येवना तेका खबर सुद्दां ना खंय फायल पास जाला ती म्हळ्यार जो मेंबर जो आमदार त्या TCP बोर्डार आसा तेका खंय खबर नासता की फायली कितें पास जाता त्यो म्हळ्यार तेका जर आमच्या कर्मच्या स्वताच्या गांवचे खबर ना म्हाका दिसना 39Aचें कितें आसतलें तें ती स्क्रॅप तर 39A स्क्रॅप जावची ना तें म्हाका दिसता स्टेटमेंट न्हू आसा. फाटीं तो वॅलेंटायन डे जाला पळय कसो इम्प्रेस करपाक आसता तो आतां इम्प्रेस करपाक कोणाक मारला आसतलो स्टेटमेंट. जेन्ना असलो स्टेटमेंट येता आनी जे खास करून जेन्ना जे TCP बोर्डाचेर आसता तुवें म्हणलें पळय FAR म्हणटा पळय तेजेच तेका सारकी ज्ञान ना. तर जेन्ना असलें स्टेटमेंट तेणी करप आतां एका टायमार म्हणूंक जाता मिनिस्टरान केलेलें कित्याक मिनिस्टर ती हें पळयता खातें पळयता तेणें जर केलें जाल्यार एक हें पूण अशें ह्या हेणें करप आनी ते बोर्ड मेंबर म्हूण आसप पयलीं तें एक्चुली रॉंग दिसना तुका बोर्ड मेंबर म्हूण आसप कारण जेका ज्ञान ना पळय तेजें. हांव तुका सांगता तेका एक ज्ञान एक आसा तेका ज्ञान नांवूय म्हणूंक शकना ज्ञान आहा कितें फाल्यां आपल्यान केलां म्हणपाचें कारण तुमकां खबर आहा की करमयच्या गांवांत जेन्ना प्रोजेक्ट येयल्लो आनी तेजेर जेन्ना लढो मारलेलो हे आमच्या बायलांनी केल्लो आनी तेजो म्हाका दिसता इन्स्पेक्शनाक डिमांड आमी लोकांनी केल्लो इन्स्पेक्शन जालें फाल्यां स्टॉप वर्क काडची शोकोस काडचे म्हणून लोकांची डिमांड आशिल्लो. फाल्यां आमकां दिसता नेक्स्ट डे स्टेटमेंट येता की आपल्यान केला म्हणून फाल्यां म्हाका दिसता सिच्युएशन अशेंच जावपाचें आहा की 39A जर स्क्रॅप जालो जाल्यार आपल्यान 39 केला स्क्रॅप. सो हें ज्ञान तेका बरें आसा. सो क्रेडीट घेवपाचें तें ज्ञान बरें आसा आनी तेच करपाचें आनी तेच जावपाचें आसा ज्ञान. सो लोकांनी चिंतपाक जाय आनी स्पेशली कुंभारजुंवेच्या लोकांनी चिंतपाक जाय की बाबा रे आमची लायकी कितें आनी आमकां ह्या 5 वर्सांनी आमी कितके सफर जाला तें पळोवपाक जाय कसलो आमदार मेळून.
कितें विकास केला तो पळोवपाक जाय. हिंकां बील म्हटल्यार कितें खबर आहा, एक्ट म्हटल्यार कितें तें खबर आसा, आमच्या खातीर कितें प्रपोज केला आज पर्यंत एसेंब्लीन तें पळोवपाचें. इतकी एसेंब्ली जाली, आमच्या खातीर कितें उलयलो, कितके जॉब दिले, तो म्हणटा जॉब दिता. आतां खबर ना जॉब आमदार दिता काय जॉब थ्रू प्रोसेसानूच वता म्हणून. सो जेन्ना आमी वयता तेन्ना म्हाका तो प्रश्न, तुज्या विरेशान कितके जॉब दिला काय म्हणटा. सो हे जॉब आमदारूय दिता. म्हणजे स्टाफ सिलेक्शन आहा पळय ते इज इट अ जोक अशें दिसता. जेन्ना हो क्वेश्चन म्हणजे आमदारान दिवपाचे ते जॉब आनी आमदाराच्या हातीन आहा तेजे जॉब घेवपाक. एब्सोल्युटली हांव तेच म्हणटा, रिक्रुटमेंट प्रोसेस आसता कळ्ळें, ते फॉलो करचें पडटा. एंड देर इज समथींग कॉल्ड कमिशन. द कमिशन अपॉइंट्स, कमिशन सिलेक्शन दिता, एग्जाम्स आसता. सो फाल्यां तर आमदार दिवपाक रिक्रुटमेंट प्रोसेस कित्याक जाय, एक गजाल. दुसरी गजाल, जे डेव्हलपमेंट तेणी करमय गांवक जाय, हांव ताका एकूच सांगता, तेणी दाखयचें. म्हाजें जितकें वॉर्डान डेव्हलपमेंट केलां तितकें कुमारजुवान डेव्हलपमेंट केलां तें दाखयचें. म्हणजे ही चॅलेंज, माझी चॅलेंज. जितके हांवें म्हाज्या वॉर्डान डेव्हलपमेंट केला पळय तितकें ताणें कुमारजुवान केलें, कॉन्स्टिट्युन्सीन केलें तितकें डेव्हलपमेंट दाखयचें. एक सादो पंच मेंबर एक प्रश्न करता. तर आतां तुवें म्हणलें पळय डेव्हलपमेंट तुज्या वॉर्डान केलें पयलें. जेन्ना शिक्षीत आसता, तूं एक लॉयर आनी तूं सिस्टमान भितर आहात आनी तुका कायद्याचे बाजू तर सारकी चड खबर आहा, कितले एडवांटेज आसता जेन्ना तूं शिक्षीत आसता आनी सिस्टमाच्या भितर आसता, कितलें हें आसता टॅकल करपाक. सो जेन्ना कायद्याची तुका एक नॉलेज आसा, एक शिक्षीत भुरगो आसता, एक म्हटल्यार फर्स्ट गजाल तुका वाचपाक कळपाक जाय. बेजीक सांगता, कितें तुका एक मेमोरेंडम येवं सरकारा कडसून, लेटर येवं, सर्क्युलर येवं, तुका एक वाचपाक कळपाक जाय. दुसरी गजाल म्हणटा ती तुका एप्लिकेशन ऑफ मायंड, आमी तकली म्हणटा पळय ती वापर करपाक जाय. बाबा हो कितें येयलां आमकां, हें खरेंच लोकांच्या खातीर आसा काय स्वताच्या बेनिफिटाक आसा काय कोणाक कितके फायदो जावपाचो आसा, हेजेर आमकां विचार करपाची गरज आसा. आनी विचार करून लोकांक हे प्रश्न विचारपाक जाय की बाबा तुमकां कितें जाय विकास, तुमचो कितें डेव्हलपमेंट आसा. बाबा आयचो आमकां बेजीक नेसेसिटी म्हणल्यार ती इलेक्ट्रिसिटी, वॉटर कनेक्शन, बेजीक रोड आसचे, हेल्थान बरें आसचे, ह्यो आमकां फर्स्ट इम्प्रूव करपाक जाय. त्यो डायरेक्टली आमकां त्यो बुर्ज खलिफा बीन तसले आमकां नाका. बिल्डिंग एंड डेव्हलपमेंट दॅट इज द सेकंडरी. फर्स्ट यू डू वॉट इज द बेजीक नेसेसिटी कितें आहा पळय त्यो प्रोवायड कराय, सेल्फ डेव्हलपमेंट कराय. आमी एज्युकेट कशें भुरग्यांक करचें, आमकां फक्त एक स्वप्न दाखयलां की गव्हर्मेंट सर्वीस कशी घेवची, तेज्या पलीकडेन बाबा आमकां भुरग्यांनी शिकून स्वताचो धंदो इंडिपेंडंट कशें करचें. तेणी सांगचें की बाबा स्किमी कितक्यो आसा, खंयच्यो स्किमी आहा. हांव ताका विचारता, जितक्यो म्हाका स्किमी खबर आहा तितक्यो ताका स्किमी खबर आहा, कितक्यो स्किमी दिला, ह्यो पावोवपाक जाय. कोण पावयतलो इम्प्लिमेंटेशन ऑफ स्कीम, कोणा लोकांक कळपाची गरज आसा. ह्यो कळना, ह्यो जायना, एक गरज आसा. सो ह्यो खूब एडवांटेज शिकलो. आयज कळटा बाबा तुका आयज बील म्हटल्यार कितें, तूं एसेंब्लीन जेन्ना फ्लोरार आसता तेन्ना कितें उलोवपाक जाय, कोणा खातीर उलोवपाक जाय, हे विशय कळपाक जाय. आनी जेन्ना तूं एक कॉन्स्टिट्युएन्सीक रिप्रेझेंट करता तेन्ना तूं तेंचो एक आवाज आसता, एक तेंचो विश्वास आसता, एक तेंचो होप आसता. ते जॉब केले म्हण जायना. तुवें इंडस्ट्री कितक्यो हाडली, इंडस्ट्रीन कितके जॉब प्रोवायड केले, गोंयकारांक कितले मेळ्ळे, गोंयकारांक कितें मेळ्ळे, तुजे कोण मतदारसंघ तुका वोट करता तेंच्या खातीर कितें केलें, व्हेरी इम्पॉर्टंट. आश्वासनां दिवप, काम करप. सो जेन्ना हांव पंचायत इलेक्शनाक विचारलें बाबा सगळ्यांनी म्हणपाक लागलें ते हें करता, कितें करता, मॅनिफेस्टो करता. तुजो मॅनिफेस्टो कितें, हांवें म्हटलें माय मॅनिफेस्टो इज माय पीपल. सो जे लोकांक जाय ते जातले, आमी वी कॅनॉट गीव दॅट रेडीमेड कोणाचे हे जे कॉन्स्टिट्युएन्सी त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीले कॉपी पेस्ट केले, हांगा लायले, ह्यो गजाली चलना. बाबा वी हॅव टू बी अ रियल, नॉट ते रील चल्ला पळय ट्रेंड, ते बंद कराय. स्कोरिंग तो स्कोर लायता पळय फाटल्यान तूं चल्लो गाडयेनसून देंवला, ते बंद करात. माय सिंपल फिलॉसॉफी, वर्क फॉर द पीपल, बी विथ द पीपल, बी रिअलिस्टीक. बाबा कितें जाय, एब्सोल्युटली आय एम रिअलिस्टीक. म्हाका खबर आहा की म्हाज्या फॉर एक्झाम्पल हांव म्हाजे जेन्ना हांव पंच मेंबर जालो, म्हाका बेजीक नेसेसिटी कितें जाय आशिल्ली, टॉयलेट लोकांक खातीर. ते 5 टॉयलेटी कॉम्युनिटी टॉयलेट म्हाज्या वळान बांदले, जागो नाशिल्लो, खंय तरी जागो सोदून काडलो दिले. फाल्यां तर लोकांची ड्रेनेजी वयल्यानसून उदक वतन घाण जाता, ते अंडरग्रावंड ड्रेनेजी 14 लोकांक फेसिलिटी दिल्यो, पेवर्स येयले, 3 ड्रेनेजी बांदल्यो, मागीर सोलर लॅम्प प्रोवायड केले, फाटले वर नल्ला ते बांदले. ह्यो कित्याक करूंक पावलो, म्हाका खबर आहा की कितें लोक प्रॉब्लेम फेस करता. ते बेजीक लक्ष दितलो लोक कळटा. तो तुमी लोकां कडेन जुळलेले आहा, तेका लागून तुमकां इतले प्रॉब्लेम खबर आहा लोकांचे. करेक्ट. तर आतां एक विचारूंक सोदता हांव, खास करून जेन्ना तुजे कडेन हांव उलयतालो, जेन्ना तुवें म्हणलें कितें तरी डिफरंट केलां पंचायतीन, आनी खास करून रिगार्डींग द डेव्हलपमेंट ऑफ प्लॉट्स. करेक्ट. तर तुमी कितें रिजर्वेशन कितें दवरसान, कित्याक लागून ह्या गोंयकारांक म्हाका दिसता तें गॉम ऑफ इम्पॉर्टंट. जेन्ना कितें केलां सांगूंक शकता तुमी रेजोल्यूशन. आमच्या करबईन प्लॉट येवपाचे आसा, आनी हो प्लॉट्स आसा पळय
ते ऑलमोस्ट आय थिंक 120 प्लॉट्स कितें येवपाचे आसा आनी तेच्या बाबतींत आमकां प्रपोजल की प्लॉटांक आमकां प्रोविजनल एनओसीस जाय म्हणून टेम्पररी एनओसीस जाय. सो आमचे कडेन प्रपोजल येयले आनी जेन्ना करमयचो इशू टॉपिकार आशिल्लो म्हाका म्हणपाक लागले की तुजे कितें प्रॉब्लेम आसा. हांवें म्हटलें म्हाजे प्रॉब्लेम कांयच ना. प्रॉब्लेम आसा की म्हाज्या गांवकारांक म्हाज्या विलेजर्सांक कितें बेनिफीट मेळटलें. सो म्हाका म्हणपाक लागलें की तुका कितें जाय. हांवें म्हटलें आमच्या खातीर कितें बेनिफीट आहा. हांवें म्हटलें आमच्या खातीर आमकां मागीर प्लॉट रिजर्व करून दवर कळ्ळें की प्रेफरन्स शूड बी गिवन टू द कारांबोलीम विलेजर्स. आनी कित्याक म्हणपाक हांवें एज पर द मार्केट व्हॅल्यू आहा पळय ते डिस्कावंट दिवपाक जाय. फाल्यां तूं प्लॉट आमकां धरतलो आनी बापायली रेट सांगतलो तशें जावपाचें ना. तो म्हणपाक तुमी एनओसीचेर टर्म्स एंड कंडिशन घालाय. हांवें म्हटलें बाबा हांव मातसो तरी शिकला 1% तरी म्हाका नॉलेज आसा की तितून की कंडिशन फाल्यां घालून तूं फाल्यां डेफिनेटली चॅलेंज करतलो. सो वी इशूड अ नोटीस टू हिम, कॉल फॉर अपियरन्स केलें तेका आपयलें तेका. तेणी स्वता रिप्लाय दिलो. स्वता रिप्लाय दिवन तेणी आपले तेजे कितें आमी तेका विचारले प्रश्न ते रेजोल्युशनाचेर बरोवन घातले की आमचे प्रेफरन्स विलेजर्सांक दितलो 20% डिस्कावंट दितले. मागीर तिसरी गजाल आसा की CSR कितें फंड येता तो यूज करतलो. ओपन स्पेसीर तुमकां कितें जाय तें पंचायतीक दितलो. हे सगळें आमी रेजोल्युशन घेतले. रेजोल्युशनाचेर सायन मारल्यो. दीस इज द प्रोसेस वीच वी हॅव फॉलोड. आमी तेका प्रोविजनल एनओसी दिल्यो. तेका सांगलें की तुमी फॉरेस्टा कडसून परमिशन हाडाय. एट द सेम टायम सांगलें की फाल्यां सुद्दां फॉरेस्टान दिलें जाल्यार पंचायत बीन इनवॉल्ड आनी आमी झाडां लायतलीं कारण तुमकां कट करपाक झाडां दिवची ना. सेकेंडली कित्याक हो कन्सेप्ट कित्याक येयलो हांवें खुबशे पळयता की आमचे करमयचे जे लोक आसा हे भायल्या गांवांनी वयता कारण थंय खंय तरी सवाय भितर जागो मेळटा आनी भायले लोक करमयन येता. म्हटल्यार गांवचे पण जे डेमोग्राफी आसा मायग्रेशन जाता. आउट मायग्रेशन डेमोग्राफी आदी चेंज जाता. म्हळ्यार अशें की आमी वचोन गांवच्या भायर रावपाचें आनी भायले येवन गांवांत रावपाचें. म्हळ्यार गांव कोणाच्या खातीर हो आज पर्यंत दिसता 1962 जेन्ना पंचायत इलेक्शन जालें त्या मेरेन आज पर्यंत अशें खंयचेंच जावना. कारण ह्यो ज्यो गजाली घडटा कारण म्हाका खबर आसा हांवें लोकांचें पळयलां लोक कशे तळमळटा प्लॉटां खातीर. हे गांवचेपण गांवकारपण आनी ते 20% डिस्कावंट जाला हेज पर द मार्केट व्हॅल्यू ते धरला. आनी जर तर हे आमचे कंडिशन फुलफील करना आमी फायनल एनओसी दिवपाचें ना. दॅट इज फॉर शुअर. आनी इवन जी फायनल एनओसी आसा ती लोकांक विचारले शिवाय दिवपाचें ना आमी. कारण लोकांचे ऑटमोस्ट तेंचे व्ह्यूज तेंचे सजेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आतां तो टर्म्स एंड कंडिशन स्ट्रिक्चर्स घातला आमी जेन्ना इशू करता आसतना. आतां दुसरी गजाल आमच्या गांवांत कॅरींग कॅपेसिटी आमी कितें केलें की हांव आनी तुमी पयला आसतले तुमी आमकां कवर अप करता. विरेश आसूं हांव आसूं आमी जेन्ना प्रोजेक्ट आमी कॅरींग कॅपेसिटीचे लास्ट 6 म्हयने मारता की गांवची कॅरींग कॅपेसिटी जावपाक जाय. आतां ही कॅरींग कॅपेसिटी म्हटल्यार कितें आमकां खबर आहा की बायक एक मोटरसायकल आसता तेगेर फक्त सीसी आसता 100 सीसी म्हणटा की फक्त 100 जाणांक ते व्हर तेजे वयर जाल्यार इंजिनाचेर लोड येता. सेम वे की गांवांत आमच्या कितकी बाबा उदक सोर्स आसा कितकी कॅपेसिटी आसा कितके जाणां उदक पावंक शकता बाबा पॉप्युलेशन ओवरलोडेड आसा काय ना. गार्बेज फॅसिलिटी MRF फॅसिलिटी इतके लोकांची गार्बेज आमचे कडेन जातली काय ना. फाल्यां सालिगांव प्लांट केलो जाल्यार रोड एक्सेस कितको आसा ह्यो सगळ्यो मेजर जावपाक जाय. आनी ह्यो जेन्ना आमच्या जाग्यार पडटल्यो की बाबा आमचे कडेन इतकी एक्सेस आसा काय आमी स्कॅरसिटीन आसा जेन्ना आमचे कडेन हो डेटा आसतलो तेन्नाच आमी व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडूंक शकता. See, I am not against the development. I am there for the development, but the development should be the sustainable development. एक डिस्ट्रक्शन करप आनी एक विकास करप जे सस्टेनेबल विकास आसता पळय एका मनशाचो तो करप हितून फरक आसता. आनी तुज्या प्रश्नाचें उत्तर दिता आसता तुवें म्हणलें की शिक्षीत कित्याक आसता हेज्या खातीर शिक्षीत आसता कारण तुका फरक कळटा की डेव्हलपमेंटाच्या भितर आनी डिस्ट्रक्शनाच्या भितर फरक कितें तो. वी कॅनॉट ओपोज एवरीथींग. वी हॅव टू सपोर्ट समथींग वीच वील बी बिकॉज दॅट वील बेनिफीट दी विलेजर्स. कम्युनिटी कारण हांव सकले भाटांतलो म्हाजे गांवचो भाट आसा कालपुरा आसा परके भाट आसा तांबडी माती आसा. हे तर तुमी घरा पळयत सामके कंजेस्टेड घरा. फाल्यां एक सुद्दां भाव लग्न जालो रावतलो खंय म्हळ्यार तेणी तो गांव सोडून दुसऱ्या गांवांत वचपाचो. म्हटल्यार फाल्यां खंय तरी हे आयज आमच्या गांवांत खंय तरी भुरगे नोकरेक लागला धंदो आसा बिजनेस आसा ह्यो खंय तरी गजाली तिंका आयज हेल्प करतले प्लॉट घेवपा खातीर. तर एडवोकेट हांव तुका मोदें इंटरप्ट करता. गांवकारपण पळय तें आमचें आदीं आहलेलें आतां विरेशू एक्चुअली झगडटा पळय तेका लिंकूय आहा तें. गांवकारपण आदीं गांवकार हें करतालें तें परतून येवचें पडटलें दिसता तुका. कित्याक लागून पळय तें आतां हे कोण TCP डिसायड करता आनी कोण डिसायड लोकांनी डिसायड करूं जाल्यार बरें जातलें. दिसना तुका तें परतून येवचें पडटलें म्हणून. सो म्हाका कितें दिसता ना फक्त सिंपल डेव्हलपमेंट हांवें आतां म्हटलं की हो विकास जो आसा तो विकास गांवचे जे लिंक आसा ते तोडून जावपाक जायना. विकास आनी गांवपण जे एकाच रस्त्यार आसपाक जाय. गांवपणूय उरपाक जाय विकासूय उरपाक जाय सायड बाय सायड. आय से दॅट गांवपण जे आमचे दायज आसा ते धालो आहा फुगडी आसा ह्योय चलपाक जाय. फाल्यां अशें जावपाक नाका की आमी गांव बिल्डिंगे बाले सगळे पळय आनी धालो आमचे न्हूत हे आमचे उत्सव आमचे सेलिब्रेशन न्हूत ही लँग्वेज आमची न्हूत हे कल्चर आमचे न्हू अशें जावपाक जायना. देन वॉट इज द पॉयंट ऑफ दॅट.
आमी एक म्हणटा की हे जाणटे, इट इज अ सिंपल मिनींग. जाणटे मिन्स जाणाते. सो जाणा ते तिंका खबर आशिल्ले, तेंचे कडेन ABCD तिंका खबर ना, 1 2 3 खबर ना, बट तिंका खबर आशिल्ले की ह्या क्लायमेटान कितें गरज पडटा, ह्या क्लायमेटान आमी कितें डेव्हलपमेंट करूंक शकता. आमी म्हणटा की खरीफ क्रॉप, मागीर आमचे बाकीचे केन्ना टायमार खंयच्यो भाजयो लावपाच्यो, ह्या टायमार पावसांनी कितें जाता, त्या टायमार कितें, हिंकां नॉलेज आशिल्ली. दे वर व्हेरी वेल वर्स्ड विथ द एग्रीकल्चर. आमी कितें जाता की बूक शिकता आनी नाका ते केमिकल हाडून रोखयता. सो नाव आय थिंक द ट्रेंड इज गोईंग बॅक टू द रुटीन. एग्रीकल्चर म्हणलेले पळय तेन्ना आतां शिरदोणचे लोक जे आहा ते म्हणटाले पळय थंयसर नासाडी जाल्या ज्या दोंगराचेर, थंयसर ती 7 शिराचे बेणे रोयताले म्हणून, आनी ताका GI टॅग लायला. GI टॅग मेवला म्हणटाले. तर जेन्ना आतां तांकां ते रोवपाकूच मेवना, GI टॅगाचो फायदो कितें? ना, म्हाका दिसता GI टॅग बीन आसा पळय, एका हितून हांव एप्रिशिएट करता, कारण खंय तरी त्या बेण्याक मेळटा GI टॅग. पूण आमी फक्त GI टॅग हे इंटरनॅशनल लेवलाक दाखोवपाक आनी नॅशनल लेवलाक दाखोवपाकूच ते GI टॅग लायता काय, होय प्रश्न पडटा. अरे फर्स्ट आमी जर त्यो गजाली करूंक शकता, आमी बेणेच रोवंक शकना, आमी भाजयोच लावंक शकना, जाल्यार टॅग आनी कसले? म्हाका दिसता शॉपांगेर ते कपड्यांगेर टॅग आसता पळय, ते तसल्यो गजाली केल्ले आसा. सो इन अ सिंपल वे की आमकां ते टॅग बीग तुमचे नाका, आमकां फक्त जाय की हेल्दी कितें म्हणटा आमी ऑर्गेनीक हितून आमी भाजयो घालता, आमी आमचें शेत करताले तें कराय. बिकॉज इफ यू सी, आमी जे बारीक लोक आसा पळय, वी आर मुवींग टुवर्ड्स द मॉडर्नायझेशन. आमी भायले फास्ट फूड चड जाल्या. बट इफ यू सी द रीच पीपल, दे आर गोईंग बॅक टू द ऑर्गेनीक. कळ्ळें? म्हळ्यार तिंका खबर आहा की बाबा फायनली कितें आहा पळय, आमचे पोट म्हणटा पळय, दे आर फ्रेंड ऑफ आमचे ऑर्गेनीक. कळ्ळें? सो आमकां खंय तरी आमच्या लोकांनी चिंतपाक जाय, हे कल्चर आसा सगळें करया आमी, बूट पॅन्ट सगळें घालया, बट जेन्ना तोंडानसून उतर येता पळय, आमच्या गोंयकारपणाचे उतर येवनी. तर आतां लास्ट म्हणा जाल्यार तुका हांव विचारतलो, एक मेवला आमकां सारको बरो आमदार विरेश बोरकार, आनी जे भशेन आतां लोकांनी म्हणलेलें आहा आनी एक्टिविस्टांनी म्हणलेलें आहा फुडल्या वर्सा जरी तो ताका निवडून हाडना जाल्यार हे लोकांचें फुटकें नशीब आसतलें म्हणून, आनी तो फुडल्या हेका येतलोच, इलेक्शनाक येतलोच म्हणून. दुसरो आमदार पळयता आमी, दुसरो आमदार कुमार म्हाका दिसता आतां जे प्रोटेस्ट चल्लेले आसा, जे करमळे प्रोटेस्ट चल्लेले आसा, चिंबले प्रोटेस्ट चल्लेले आसा, मिराबाग प्रोटेस्ट चल्लेले आसा, आमदार मेळप आय थिंक दॅट इज द सेकंडरी थिंग. बट एक बरो गांवच्या खातीर लिडर जावप इज व्हेरी इम्पॉर्टंट, एंड आय बिलीव इन दॅट. एंड म्हाका दिसता की आमी एक लिडरशीप क्वॉलिटी घेवन फुडें सरता आनी टोटल ओवरऑल डेव्हलपमेंट करपा खातीर हांव म्हणटलो की आमदार जावचे पेक्षा एक कामगार जाल्लो फायदो. आनी आय बिलीव इन दॅट, एंड आय वॉन्ट टू बिकम अ कामगार ऑफ माय ओन विलेज. आमी पळयलात का कामगार जाला तो, सद्याक तरी कामगार जाला. तर फुडें म्हाका दिसता हा फ्युचर तुका, आनी विरेशाच्या भाशेन आनी विरेशाच्या बरोबर म्हाका दिसता काम एक दीस तरी करतलो दिसता. पळय दिसता की ना, दॅट लोक विल ठरयतले. बसपूय काय ना, दॅट ऑल्सो लोक विल ठरयतले. जर हांवें खरेंच काम केलां, हांवें खरेंच लोकां खातीर कर्म आहा म्हाजें, जाल्यार देवाक जाय तें जातलें. अल्टिमेटली आमी कांयच करूंक शकना. हांव तुमकां खबर आहा की म्हाका असो एक्सिडेंट जालो, म्हाका फर्स्ट पडटात कळ्ळें की हांव गेलो म्हणून. सो मे बी दीस इज माय सेकंड लायफ. देवान दवरलें आसतलें कितें बरें करपा खातीर. एंड आज जेन्ना म्हाका कितें जालें, लोकांनी जेन्ना एकठांय दाखयलो, करमळेचे लोक आयज पर्यंत आयुश्यान केन्ना इतके लोक भायर सरले आनी म्हाज्या खातीर न्याय म्हणल्यार म्हाका दिसतालें की हांव आदोगाद हांव दुसऱ्या खातीर न्याय मागता, पूण म्हाज्या खातीर जेन्ना म्हाज्या गांवच्या लोकांनी न्याय मागलो पळय, तेन्ना म्हाका दिसलें की हां कित तरी करता आनी कित तरी बऱ्याची गजाल घडटा आनी घडपाचें आसा. देव जाय, तुमकां जाय, लोकांक जाय तेंच जातलें. हांव कामगार म्हणून म्हाजे कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर सदांच आसतलो, गोंयच्या खातीर आसतलो, गोंयची अस्मिताय राखपाक आसतलो. हेंच म्हाजें सदांच आयुश्यभर काम आसतलें. थँक्यू. एडवोकेट फादर बेकर, तुका आमी बेस्ट ऑफ लक विश करता. आनी तुमी येयले हांगासर विरेश बोरकाराच्या सदांच येता आनी तेजी खबर घेतली म्हणून तुमकां देव बरें करून. आनी अशेंच म्हाका दिसता तुमच्या सारको आमकां एक आमदार, तर हो आमकां मेळचो कुंभारजुव्यान कॉन्स्टिट्युएन्सीन. बेस्ट ऑफ लक. थँक्यू सो मच.